Jesu mogacha akta amchi lasuni kalsa tuja mogacha uja Jesu mogacha akta amchi lasuni kalsa tuja mogacha uja Zoirak dwe solta Tuya mi priti wopu Zoyop man kotem Tuya mi mafi guru Zoirak dwe solta Tuya mi priti wopu Zoyop man kotem Tuya mi mafi guru Jesu mogacha akta amchi lasuni kalsa tuja mogacha uja Jesu mogacha akta amchi lasuni kalsa tuja mogacha uja आयचो विशय ह्या मिसाचो देव विचित वाटांनी आपली उजवाड
आमच्या जिविताची येवजण जरी देवाचे येवजणे प्रमाणे ना जाल्यार सदांच आमच्या जिवितांत ते भाशेन निराशेपण दूख पोस्ट आनी इलोसो वेळ आमी सारलो हीच जेजूची येवजण देवाची येवजण आमचे सगळे ओळखून घेवंक म्हजे सगळे घडटात ती वस्तू हे भाशेन कित्याक घडटात वो करून वायट वस्तू हें सगळें समजूंक जेजून म्हाका जाणवाय आनी बोंड दिली ह्या पासत आमी जेजूक दिन वाचुया आनी हीच येवजण आमी आमच्या जिवितान मानून घेवंक स्विकारूंक आनी जिवितान फुडें वचूंक कश्टां दुखां आनी सगळ्या भारां मदें ह्या जेजूचो आशिर्वाद हे वेळार आमी आतां घेवया संस्कारागितल्या वोतान सत्संगी नोमान कोता सोडून आदल्या रीती सेवादून नवोदोता सोयमाचे विषय आमचे Господа, Гудамука, Тирвану нам собавар, Сой воте вишой динар, Придича баба конча, Сой тивом будатача, Morgoton kalsatona Roduya vagaluya Upsolyatam chimodlo Mogacha uvidatmya Samsarko kate poran Nadiuya sasna sasna Amen प्रार्थया देवा एका अजबाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मरणाचो उगडास करून दवरला तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटांची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तामर आसतना तुजे सरवणीचो फोड आमकां भोगूंक फावो कर तूं जो जियेताय आनी राजभोग चलयताय सासणच्या ससना Amen.
देवाच्या दोंगरात चोरूया ताच्या मंदिरात चोरूया देवाच्या दोंगरात चोरूया ताच्या मंदिरात चोरूया सर्वेस्पराचो powód Sodora porosłoto सर्वेस्पराचे मंदिर सगळ्या बरोचो स्वाते देवाच्या दोंगरात चोरूया ताच्या मंदिरात चोरूया देवाच्या दोंगरात चोरूया ताच्या मंदिरात चोरूया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन आमच्या देवा बाबाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे आसूं तुमची सवे मोगल बाबनो देवाक एक येवजण आसा आमचे सोबे गॉड हॅज अ प्लॅन फॉर अस फॉर एवरी वन ऑफ अस आनी आमी जाणा ह्या संवसारांत आमी जियेतना जाते फावटी आमकां देवाची येवजण समजुना भोव करून जेन्ना आडकोळी कोस्ट वो म्हजे येवजण प्रमाणे जायना तेन्ना हांव निराशीत जाता आनी हांव म्हणटा कित्याक हे वस्तू घडनात म्हाका जाय ते भाशेन आनी हाका लागून जायते फावटीच्यान आमी दुख्खी जाता कित्याक म्हाका जाय ते भाशेन घडना पूण आयची दोनूय वाचपां आमकां सांगतात देवाक विचित्र एक येवजण आसा आमचे सोबे आनी जें कितें आमच्या जिवितांत घडटा तें सगळें ताचे येवजणे प्रमाणे घडटा बरें तशें वायट तो जेन्ना आयज जेजूची ही आमी पिलगी द जिनॉलॉजी ऑफ जिजस आमी वाचतले तेन्ना कसल्यो कसल्यो घडण्यो कसले कसले मनीस जेजूचे आदले पिळगेंत आमकां मेळटात आनी हें दाखयता की देव आपले येवजणे प्रमाणे आमच्या जिवितांत बरें तेंच हाडटा वायट घडण्यां पासून वायट मनशां पासून तांच्या जिवितां पासून देव बरें हाडटा तर आमी खुशाल जावया कित्याक देवान आमकां सोडूंक ना आनी जें आमच्या जिवितांत घडटा तें सगळें ताचे येवजणे प्रमाणे घडटा म्हूण आमी आमचेंच जिवीत ताच्या हातांत घालूंक ही मजत ताका आमकां मजत आमी साथ मागुया आनी आमी सन फावती बरी वांटेक्यांचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया ज्या वेळार घोडी म्हजी फॅमिलीन कितें घडटा तें पळोवन हांव निराशीत जालां वो म्हजी चिंतलेलीं कामां जायनात तें पळोवन हांवें देवाचें शीण केलां आनीक आनी म्हाका वाट ना हे भाशेन जायते फावटी हांवें चिंतलां आनीक देवाचे पदवेचेर हांवें लक्ष घालचें बोलदेक फुडें म्हज्या बळाचेर पातयेवन हांव तोखलां जिवितांत देवा लागीं बोक्षणें मागया आनी देवाचे बोक्षणें दाखोवन सगळीं म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजो सगळीं हांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें जाती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबड अपराध हे पासून बघून सुद्दां आंकवा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं सुमिया काकूत करून सुमिया काकूत कोर क्रिस्त्या काकूत करून क्रिस्ता काकूत कोर सुमिया काकूत करून सुमिया काकूत कोर एमी सांबळिता फिलोमेन आनी मातायस वाज हांच्या आत्म्याक देवान ताका सासूची फाव करून ताचे पासून मागुया तशेंच आयज जी आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस मनयता देवान तांचेरूय बी आशिर्वाद घालचो आनी भोव करून पिडेत आसा ती आमच्या घरांत आमच्या हॉस्पिटलांनी देवान ताका बेगीनच बरी करूंक ताचे पासून मागुया प्रार्थुया देवा मनशा कुळाच्या रोसणारा आनी सुरबुंडरा तुज्या एकल्याच पुतान एके निती आंकवार कुशींत
मनशा स्वयं घेवंक तुजी खोशी जाली. आमच्या मागण्यांक दुयेन कान दी. आमच्या मनशा स्वयं घेतलेलो तुजो मोगाचो पूत आपल्या दोय स्वयंबाची आमकां भागीदारां करूं. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या कोणा जी येता आनी राजभोज उलयता सासूच्या सासनान. Amen. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. जाकोबान आपल्या पुताक आपोवन सांगलें, जाकोबाच्या पुतानो, म्हजे भोंवतणी एकठांय जायात आनी चीत दिवन आयकात. तुमच्या बापा इस्रायेलाचें चीत दिवन आयकात. जुदा, तुजे भाव तुजी स्तुती करतले. तुज्या दुस्मानाचे गोमटेक तूं दोत्तलोय. तुज्या बापाचे पूत तुका नमस्कार करतले. जुदा, एक शिवांचो पेटो. म्हज्या पुता, शिकार करून तूं पोत्तून आयलाय. शिवां भाशेन ओ एके शिवणे भाशेन दिमयो मोडून जमनीर सरपटून तूं उकोड्या बसला. कोण ताका उठयतलो? येवचो आसा तो ये पर्यान जुदाच्या हातांतली बेटकाठी कोण काडून घेवचो ना. तशेंच ताच्या जांगा मदलो पदवेचो दांडो, कित्याक ती पदवी ताचीच आनी सगल्यो परजा ताच्यो आज्ञा पाळटल्यो. देवाचें उतरें. देवाचे उरकर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. सगळीं म्हणया. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. देवा राजा, तुज्या शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. तुमचो जबाब. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. पर्वतांचेर लोकांक शांती उपजूं. दोंगराचेर तांकां न्याय नीत मेलूं. नितीन तो दुर्बळांक राखूं आनी गरिबांच्या भुरग्यांक निवारूं. जबाब. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. ताच्या काळार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम आसोसोर शेकान शेक ती तोखतली. एका दोरया थावन दुसऱ्या दोरया पर्यान न्हंयचे देगेर थावन पृथ्वीच्या शिमा पर्यान चलतली ताची राजवट. जबाब. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. सदांकाल ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगोसोर तें तोगूं. पृथ्वीचीं सगलीं कुलां ताका लागून आपूण सोदव म्हणटलीं. सगलीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. जबाब. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Solves por hoy, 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 solves por hoy. भोववडत्या सरस्पराची जानवाय तूं. सगल्यो वस्तू नेटान पूण गोडसाणीन मांडावळीर तूं घालताय. शाणेपणाची वाट आमकां शिकोवंक ये. Solves por hoy, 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 solves por hoy. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. सवे आसूं.
मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू क्रिस्त दाविदाचो पूत आनी अब्रामाचो पूत ही ताची पिळगी. अब्रामाक जल्मलो इजाक, इजाकाक जल्मलो जाकोब, जाकोबाक जल्मले जुदा आनी ताचे भाव. जुदाक जल्मले पेरेज आनी जारा हांची आवय तामार. पेरेजाक जल्मलो हेजरोन, हेजरोनाक जल्मलो आराम, आरामाक जल्मलो अबिनबद, अबिनबाक जल्मलो नाशोन, नाशोनाक जल्मलो सालमोन, सालमोनाक जल्मलो बोआज हाची आवय राहाब. बोआजाक जल्मलो ओबेद हाची आवय रूथ, ओबेदाक जल्मलो जेसे आनी जेसेक जल्मलो दावीद राजा. दाविदाक जल्मलो सालमोन हाची आवय उरियाची पोतीन. सालमोनाक जल्मलो राबुआम, राबुआमाक जल्मलो आसा, आसाक जल्मलो जोजेफाद, जोजेफादाक जल्मलो जोराम, जोरामाक जल्मलो ओजियास, ओजियासाक जल्मलो जोथाम, जोथामाक जल्मलो आकाज, आकाजाक जल्मलो इजिकियस, इजिकियसाक जल्मलो मानासे, मानासेक जल्मलो आमोन, आमोनाक जल्मलो जोसियास आनी जोसियासाक जल्मलो जेकोनियास आनी ताचे भाव. ह्या काळार इस्रायल पोरजीक बाबिलोनांत निर्वाशी करून व्हेली. बाबिलोनाच्या पड्डेसा उपरांत जेकोनियासाक जल्मलो सालातियल, सालातियलाक जल्मलो जेरुबाबेल, जेरुबाबेलाक जल्मलो अबुईद, अबुईदाक जल्मलो इलियाकीम, इलियाकीमाक जल्मलो आजूर, आजूराक जल्मलो सादोक, सादोकाक जल्मलो आकीम, आकीमाक जल्मलो इलियाद, इलियादाक जल्मलो इलियाजार, इलियाजाराक जल्मलो माथान, माथानाक जल्मलो जाकोब आनी जाकोबाक जल्मलो जुजे मारयेचो पूत. हिका क्रिस्त म्हणटा तो जेजू जल्मलो. अशें आसतना सगल्यो मेळून अब्राहमाक जावन दाविदा मेरेन आसल्यो 14 पिणकां. दाविदा जावन बाबिलोनाच्या पड्डेसा मेरेन आनीक 14 आनी ह्या पड्डेसा जावन क्रिस्ता मेरेन आनीक 14. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वकानी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाबूंडो अमेझींग ग्रेस हें तुमी गीत आयकलां आसतलें. आनीक हें गीत बरयलां जॉन न्यूटन, तो एक प्रोटेस्टंट. आनी हें गीत बरोवपाक न्हू एक रिजन आसा, काणी आसा. हो जॉन न्यूटन हे भाशेन आफ्रिकाक वेतालो. तो अमेरिकाचो आफ्रिकाक वेतालो आनी खांपऱ्यांक हाडटालो आनीक आपल्या बाजारांत विकतालो. खापऱ्यांचो धंदो करतालो, निग्रोज. आनी एक फावटी जेन्ना हाडटालो तो बोटीन त्या खांपऱ्यांक जायते मोड जालें. आनी मोडांत म्हाका बाब निडो तो सगळे मरपाचे आसले. आनीक असले वेळार देवा लागीं तो मागता, सायबा आमकां सगल्यांक तुवें वाटायलें जाल्यार हांव हो म्हजो धंदो बंद करतां. कित्याक सांगू, जॉन न्यूटन जाणा आशिल्लो तो धंदो करता तो वायट. हे भाशेन मनशांक सवाय घेता आनी बाजारांत अमेरिकाच्या बाजारांत म्हारग विकता. आनीक ताणें म्हणलें देवाक बासिरी, सायबा तुवें आमकां सगल्यांक वाटयलें जाल्यार हांव तुका बासिता, हांव एक बरो मनीस जातलो, तुजें उतर हांव पुरगटलो. आनी उपरांत म्हाका बाबू निडो देवान ताचें मागणें आयकलें. अशें म्हणटात देवान तें मोड थोडायलें. आनीक ते तोडीर पावतकूच थंय एक इगोज आसली. इगोजीन तो गेलो आनी ताणें म्हाका बाब निडो देवाक बासली, सायबा तुका देव बरें करून तुवें आमकां सगल्यांक वाटयलें देखून आयज तावन हांव हो धंदो सोडटां. ताणें हो धंदो सोडलो आनीक तो एक गॉस्पल प्रिचर जालो. देवाचें उतर जायते अमेरिकाकूच न्हय पूण अमेरिकेच्या भायर देशांत ताणें पुरगटलें. जायतीं गायनां बरयलीं, कंपोज मेनी हिम्स. आनी जेन्ना तो जाणटो जालो, वेन ही वॉज गेटींग ओल्ड आनी ताची उगडास ताका उणो आसलो, ताणें एका दिसाक म्हणलें, ओन्ली 2 थिंग्स आय रिमेंबर, दॅट आय एम अ ग्रेटस्ट सिनर. हांव जावन आसलो एक पातकी, एन्ड दॅट जिजस इज माय सेवियर, आनी जेजू म्हजो सुरगुंडार. म्हाका बाब निडू ह्या मनशाची जाणवाय पळयात. ताणें सांगलें की हांव जावन आसा पातकी आनीक जेजू जावन आसा म्हजो सुरगुंडार.
म्हाका न्हू आयज हांवें ही जेजूची पिलगी वाचल्या वसनावळ द जिनॉलॉजी आनी गोडे आमकां संवय आसा जेन्ना आमची भुरगीं जातात तेन्ना आमी कितें करता आमी बायबलांतलीं नांवां सोदतात कित्याक ताका एक बायबलाचें नांव घालपाक जाय वा आमी इंटरनेटार वेता आनी जायतीं नांवां सोदतात आनी गोडे तुमी आतांतूय गेलां आसतलीं नांव सोदपाक कित्याक जायतीं नांवां आसात आनी गोडे नांव घातलां आसतलें पूण ही पिळगी कित्याक दिला काय आयज माथेवान आमकां नांवां चूज करपाक आमच्या भुरग्यांक घालपाक ना नॉट बिकॉज ऑफ दॅट वाचपाक पासून मुगळ बाबू डिफिकल्ट कित्याक जायतीं डिफिकल्ट उतरां आसात आनी सेम इट्स अ मॉनोटोनस रिडींग हाका जालो तो ताका जालो तो पूण कित्याक काय मुगळ बाबू माथेवान आयच्या दिसाक जेन्ना आयजतान आमी नोवेना सुरू करता टुडे ऑनवर्ड्स वी बिगीन द प्रॉक्सिमेट प्रेपरेशन फॉर क्रिसमस कित्याक काय पयल्याच दिसाक माथेवान हें सांगलें आमकां जेजूची सगळे आदले पुर्वज कित्याक जायतीं कारणां आसात तुमी जरी तर अशें न्हू ह्या सगळ्या मनशांचेर बारीक नदर मारल्यार कांय मनीस हातून मेळटात आमकां जेजूचे वसनावळीन ते जाले सारके पातकी आनी घातकी पयलो जावन आसा जाकोब तुमी जाणा जाकोबाची खबर कितें केलें ताणें आपल्या भावाचो मुगळ बाबून कोट घालून ताच्या आवयन ताच्या बापायचे बेसांव ताणें घेतलें चोरयां फुटींगपणान मागीर जालें अशें न्हू हांगा आसा तामार म्हणटात ती बायल हे तामारान कितें केलें आपले सासूपाय चोवें पातोक आदालोलें मागीर आसा एक राहाब म्हणटात ती बायल ही बायल मुगळ बाबून प्रॉस्टिट्यूट नायकीण मागीर आमकां मेळटा दावीद आनी बादशिबा तुमी जाणा दाविदान कसलें कसलें पातक केलें तें ताणें मुगळ बाबून बादशिबा म्हणटा ताच्या घोवाक उरियाक जिवेशी मारलो आनी बादशिबा सगळें पातक केलें आनी मागीर आमकां मेळटा आहाज हो आहाज राजा आसतना खूब वायट वेरी विकड किंग पूण हे सगळे मनशांक शानो कितें घेता देव गॉड युजीस देम फॉर हीज ग्लोरी फॉर हीज प्लॅन वायटूय जावन मुगळ बाबूंडू देव हे पातकी जावन घातकी जावन देव तांकां जेजूचे पुर्वज कशे वापरता तर पयलो संदेश आमकां तें म्हणल्यार जीजस हॅज कम फॉर अस फॉर सिनर्स आम्हा पातक्या पासून न्हू जेजू ह्या संवसारांत आयला जायते फावटी आमी म्हणटा हांव पातकी हांव दोळ्ळिरो हांव कित्याकच चुकारना हांवें कितलीं पातकां केल्यांत आदीं आनी हेंच घेवन होच टेप रिकॉर्डर घेवन आमी रिवायंड करीत आसा आमचें आदलें कितें आसा तें पूण आमी जाणो जेजू आमचे पासत आयला आमचे पातक्या पासत पातकी जिवीत सोड आनी एक बरें जिवीत आपणाय म्हूण आमकां सांगूंक आयला दुसरी वस्त म्हूण बाबू न्हू तुमी पळयता हातून जायत्यो बायलो आमकां मेळटात स्पेशली फॉरेनर्स ज्यो जुद्यो न्यू आसल्यो देव जेंटायल्स आनी माथ्यो कित्याक सांगता माथ्यो म्हणटा हे बायलांची खबर आमकां कितें सांगता की सांगता तो जीजस नॉट ओन्ली केम फॉर द जूज बट ही केम ऑल्सो फॉर द जेंटायल्स and there were ancestors who belonged to Gentiles lineage. देवाक मारिन आसले देवाचेर विस्वास दवरिना तसले पासून आमकां मेळटात जेजूचे पुर्वज ही दुसरी आनी तिसरी वस्त मुखार बाबू जावन आसा बायलांक न्हू देवान हे भाशेन उखलून दवरली गॉड लिफ्टेड अप द विमेन त्या काळार बायलांक मास्पूण जागो नाशिल्लो समाजांत बायलांक सारके केणटाले पयस पयस कोत्ताले पूण देवान मुखार बाबू बायलांक हे भाशेन आपल्याचे येवजणेक ताणें घेतली गॉड टूक देम इन हीज ओन प्लॅन इन हीज प्लॅन ऑफ सल्वेशन विमेन तर आयज जेन्ना आमी ही जेजूची पिलगां आमी वाचता आमचेय बी फॅमिलींतल्यान आमी वचुया टुडे वन ऑफ द एक्टिविटीज फॉर द एडवेंट प्लॅनर इज गो थ्रू युअर फॅमिली ट्री आमचे फॅमिलींत आमकां असले मनीस मेळटले पातकी घातकी जाका समाजांत खरेंच नांव ना जाणें आमचें नांव पिड्यार केलां असले मनीस आनी असले मनशाक आमी कितें करता आमी पयस दवरता तुवें आमच्या फॅमिलीचें नांव पिड्यार केलां तातूंत पयस ना न्हू असले मनशांक पयस करूंक फावना
जे भाशेन जेजून देवान पातक्यांची पासून आयज पातक्यांक पासून हाडून आपले फॅमिलीन ताणें घातली ते भाशेन आमी न्हू तांचे पासून देवाक दिनवासया गुडी ताणें पातो केला आमकां घात केला आमकां वायट केला बोगसूया ताका कित्याक तांकां लागून आमी आसा ह्या संवसारांत बिकॉज ऑफ देम वी एक्झिस्ट आमचे पुर्वज कसले जावं ते तर मेल्या तांचे पासून आमी मागुया आनी जिवी आसा तांकां आमी देवाचे बोगसणे फावो करुया आनी भाशेन देवाची येवजण म्हजे सवे कितें आसा ती दिसान दीस ओळखून फुडें वचूंक देवाची मोग आमा पातक्या सवे सदांच जिवो आसात ह्याच भावार्थान आमी वाडूंक देवाची कृपा आमकां मागुया天望那个路，手在土一个土头，马蹄土昂起起你，马儿个不必他跳，都要爸爸，不必波浪。Kirkolon ka Jivitachi Dukawamta Amchivorta Dukawamta Amchivorta मोशे बामदुय आमचें बलिदान सर्व विदा देवा बापाक मानतात असलें दिसा म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोयमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबीच्या आदावाक स्वर्गस्वरूप म्हणून घेऊ देवा आमचे भोव पवित्र बापा तुका भेटयता ते बोली वरवीं आमीच तुका मानू मोरनादीक सोयम घेवन आमच्या मोरनादीकपणाची तुज्या पुतान जैत वेलें तो ताच्या सासरीक जिवितान आमकां वांटो दी हे आमी मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बरुया आमी सर्वस्वताय पाता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया वो अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व पवित्रा सासूचे देवा सब काडी आनी सब ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या बोरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशा पोवन घेवन पयले फावटी आमचे मोदे आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी साहसीक तरुणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं धीर धरून आनी आमी आतां आशितांव तें तुवें बासलेल्या दिणें तूं आमकां वैभवान पोतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवतां बराबर आनी सगळ्याच्या सोल दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेची किर्तन विरोंतोरी आमी परगोट्टा पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्व तूं स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान उंसकी तुका सोय सोय सर्वेस्वराचे नावी येता तुका सोय उंसकी तुका सोय सोय बापा करोस तूं पवित्रून सगल्या पवित्रपणाचे जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरोन सुसूंक बायच्या आदी तेणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मुडलो तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परीन जेवण जातो सणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात ही म्हजी रोगताची खाल्स नवी आनी सासणी कोरडाचें रगत पातकांचे बोक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज तुमचे पासत तें बारतलें हें म्हज्या उडासाक करात
आम्ही तिसरो जबाब दिवन बाबाचा कुरपूर करूया. तुझ्या तुझ्या कुर्सा कुर्सा आणि आणि पुनरुज्जीवनपणा वरवीं तुवें तुवें आमकां आमकां सोडिल्ली सोडिल्ली सुमिया, सुमिया संवसाराच्या सोडणारा आमची सोडवणूक कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भोगतेपणून ग्रास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडन रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्मा बोरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की बेतुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा, फिलिप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवासो दरमल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टकोती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पयसोडीत मुखार मोडे पडोवंक फावो कर. एमिसांत वांटो घेता तांचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घाल, तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें हांगपा मर देवाचे माये सांगाती तिचे पती बागेन तुझे बागेन दरमृता आनी सर्व काड तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा, सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणांक. आमेन. देवाची उजवणी प्रमाणे म्हजें जिवीत बांदून हाडूंक देवाची खोशी दर घडयेक हांवें करूंक देवाचें बोड म्हाका आमचे बापा म्हणटना आमकां मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तळलेक पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दये करून जिवितांत सोबसकी आमकां निसुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंड राज्याचो क्रिस्ताच्या शणेक आमी बरो भाशेन उतरेकता. तर आमकां तुजी दया काकलुतीन सर पदकांनी सुटय आनी सर वखदांतली वाटाय. कित्याक राजूर की पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुका दिता. आमच्या पदकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळाचे दिश्काल आनी तुजे कशें प्रमाणे तुका शांती दिवन तूंच तुका एकपणान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवो चलयता सासणेच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची देवाची सुरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोण. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोण. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूडून रगत हांव शिंग वेता ती म्हजेर जोडटी आनी खास थड्यांत आसा पूण तुजी काकुतीन म्हजे आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी पद दिवं. हो जर आसा जेव जेजू जाचे बापान आमचे सोबें एक येवजण तयार केल्या. येवजणे प्रमाणे आमच्या जिवितांत आमी फुडें वचूंक दर घडयेक बापाची खोशी करूंक आमकां सांगता. अशें जेवणात तुमी सगळीं हांगा सगळ्यांत ती सुभागी. सुमिया तुवें मातशें भितर येवचें म्हाका पावना पूण जगा सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या बरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरू कोदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
जीविताचे उदोगां 미국요체 따내려로 जीविताचो उदोगां 가옥요체 보kel야로 जीविताचे उदोगां 미국요체 따내려로 जीविताचो उदोगां I'm so कोविड-19 पिडा सोंसतल्या आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रुचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी. सोडपूस कोत्तल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता. हे मागणें आमी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजू म्हज्या काळजांत आयला आनी हांव जाणा हांव एक अस्कोत आनी पातकी मनीस. आनी जितले फावटी म्हजे तो काळजांत येता तो म्हाका म्हणटा तूं भियेनाका, हांव तुजो मोग करता. तुजें पातकी जिवीत हांव जाणा आनी म्हजेच बोडाचेर पातयेवन तुजे पातकी जिवितांत वस्कोताय आसा ती हांव तुका बोड दितां पातकाचेर जुयत व्हरपाक. तर हांव सांगता तें कोर आनी के भाशेन म्हजी खोशी म्हज्या बापाची खोशी कोर. म्हज्या बापाची येवजण तुज्या जिवितांत मानून घे. तर ह्या येवजणे पासत सायबा कितें तुजी येवजण म्हज्या जिवितांत ती मानून घेवंक तूं म्हाका बोड आनी जाणवाय दी. उबी रावया.
प्रार्थुया प्रितीचे बापा तुज्या निर्णयान आमी दादोशी जाल्या तुजो पूत स्वर्गार तावन येतलो तेन्ना तुका घेवंक पळजोळी दिवट्या परी आमी जावंक वतळटा देखून तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आमची काळजां पेटोय आनी असल्या वतरेक ह्या दिसांनी आमचे भितर अदीक वाडय म्हूण मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नांवी आमेन. सुरबेस्फो तुमची सवय आसूं तुमचे सवे आसूं. सुपदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. बसून या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वरुंकार. Tarkai beke beke, Lord baveli utrushi. Tarkai beke beke, Lord baveli utrushi. Kanatoli kadu kanka, usvara tu hadu kanka. Amchi patka utrur kadu, sasi chilinda kompotu. Tarkai beke beke, more baveli utrushi. Tarkai beke beke, more baveli